तुमकां सगळ्यांक येवकार. ही पत्रकार परिशद मातशें अर्जन्सीन आपोवपाक कारण म्हणजे काल फातोर्डा मतदारसंघात चौगुले कॉलेजी लागीं वॉर्ड नंबर 6 हांगा पक्षाचे अध्यक्ष आनी फातोर्डेचे आमदार बाब विजय सरदेसाय थंय मिटींग घेताले रातचे 9:30 काय 10 अशें सुमार कॉर्नर मिटींग. त्या कॉर्नर मिटींगेक प्रचंड प्रतिसाद थंयच्या नागरिकांनी दिलो कारण हांव थंय स्वता प्रेझेंट आशिल्लो. भारतीय जनता पार्टी जेन्ना जिखपाक शकना, म्युनिसिपालिटी पोल्स चिटींग करून जिखपाचे प्रयत्न जाले, वॉर्ड रिझर्वेशनाची भानगड्यो करून हायकोर्टान सरकाराचेर सनसनीत थापट पडले प्रमोद सावंताचेर. ताच्या नंतर मॅटर सुप्रीम कोर्टान आतां पावला, ताचो निकाल फाल्यां येवपाचो आसा. हांव तातूंत मॅटर सब्जेक्ट आशिल्ल्या कारणान इन डिटेल वचना. भारतीय जनता पार्टी रिसॉर्ट्स टू गुंडाइजम म्हणजे बिहार आनी UP हे हांगा करपाक सोदतात. म्हणजे लोकां मदीं टेरर निर्माण करप, ओपोजिशनाच्या वर्करां मदीं टेरर निर्माण करप, ओपोजिशनाच्या कॅन्डिडेटांक भंय घालप जिखना म्हणून हे तांचे सध्या नाटकां फातोर्डान सुरू जाल्लीं आसा. काल जेन्ना थंय मिटींग जाली वॉर्ड नंबर 6 चौगुले कॉलेजी लागीं, गोवा फॉरवर्डाचो खामो आमचो बरो सपोर्टर बाब सायमन फुर्तादो थंय आशिल्लो. आनी जेन्ना विजय सरदेसाय थंयच्यान मिटिंगेंतल्यान गेलो जाल्यार कोण तरी एकटो अनवर शेख म्हणून थंय येता आनी आमच्या सायमनाक धमक्यो दिवंक लागता. विजयाचे कुस्तार तूं चड उसळटा, तुज्या फॅमिलीक दाखयता. हाज्या पयलीं हे गजाल्यो फातोर्डान घडनाशिल्ल्यो. काही दिसा पयलीं ह्याच मनशांक घेवन हांगा गँग वॉर जाले, एटॅक जाले आर्लेम सर्कलाचेर. आतां तोच मनीस म्युनिसिपालिटीक धमकी दिवंक भोंवता आमच्या वर्करांक आनी आमच्या लोकल लेवल लिडर जे आसात वॉर्ड लेवल हांकां. आतां इन्सिडेंटली जेन्ना फाटल्या आर्लेम अटॅक जालो ताच्या नंतर एक व्हिडिओ आयलो. आतां त्या व्हिडिओन हो अनवर शेख दामू नायकाक प्रेज करता की आमचो स्थानीक लिडर दामू नायक, ताणें आपल्याक हेल्प करपाक जाय. तो व्हिडिओ इज इन पब्लीक डोमेन, तो हांवें तुमकां सांगपाचो गरज ना. सो हातून एक स्पश्ट जाता की पॉलिटिकल पॅट्रनेज आसल्या शिवाय असल्यो प्रकरणां घडनात. कारण कोण तरी बॅकिंग दिता म्हणून पावल मुखार मारप आनी असल्यो धमकेच्या प्रकरणांनी पडप ह्या अशे गुंडांचे तांचे प्रोत्साहन वाडयतात. आमी सरकाराक सांगपाक सोदतात, स्पेशली भारतीय जनता पार्टीक, तुमी जर इलेक्शन जिखपाक शकनात जाल्यार आमचो एक एडवान्स घेयात. चिटींग करनाकात कारण चिटींग करपाक आमी तुमकां दिवचे नात. हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इंटरनॅशनल कोर्टाक सुद्दां जर वचचें पडलें जाल्यार गोवा फॉरवर्ड पक्ष सक्षम आसा. आतां तुमचे कडेन उरता फक्त अशें दादागिरी आनी मारामारी करून जिखपाचें. तेंय आमी तुमकां भीक घालनात. जर तर गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या खंयच्याच उमेदवाराक किंवा आमच्या खंयच्याच कार्यकर्त्यांक किंवा तांच्या फॅमिली मेंबरांक किंवा आमच्या वोटरांच्या फॅमिली मेंबरांक ह्या इलेक्शनाच्या बोवाळान किंवा अदरवायज जाल्यार असले जर धमक्यो दिवपाक लागलेत, असले प्रकरणां जर घडोवंक लागलेत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी विल बी रिस्पॉन्सिबल. प्रमोद सावंत विल बी रिस्पॉन्सिबल एज अ होम मिनिस्टर टू फॉर सच इन्सिडंट्स. हे आमी आज पब्लिका मुखार दवरतात. कारण असले इश्यूज जावप, अशे धमकेचे प्रकरणां वाडप, स्लोली वी आर हेडिंग टुवर्ड्स बिकमिंग बिहार और UP. कारण हे गजाली आमी फक्त न्यूजान आनी टीव्हीचेर आयकताले.
बंगालाक आयकताले. काल एक इन्सिडेंट घडलो, म्हणजे भारतीय जनता पार्टी जिखूंक शकना. दीस इन्सिडेंट्स क्लब टुगेदर. हो हांगा जालो तो एक इन्सिडेंट. काल बंगालाक ममता बॅनर्जीचेर अटॅक जालो वेन शी वॉज फायलिंग नॉमिनेशन. ती आपल्या घरा वताची. आतां तिका एडमीट केला, फ्रॅक्चर जाल्यात. म्हणजे भंय दाखोवप, गुंडागिरी दाखोवप करप हें हांच्या डीएनएन आसा भारतीय जनता पार्टीच्या. हांकां तकलेक सत्ता जी आसा ही तकलेक मारिल्ली आसा. दे डोंट रिस्पेक्ट द कोर्ट्स, दे डोंट रिस्पेक्ट द ज्युडिशरी, दे डोंट रिस्पेक्ट डेमोक्रेसी, दे डोंट रिस्पेक्ट पब्लीक. दे नो ओनली वन थिंग, पावर, पावर आनी पावर. गोवा फॉरवर्ड पक्ष तशें ना. गोवा फॉरवर्ड पक्ष लोकां बरोबर आसा, फिल्डान आसा, लोकां खातीर आसा, सोशल वर्कान आसा. आमी मागतात गोवा पुलिसा कडेन, स्पेशली डीजीपी कडेन, हाजेर तूं इमिडिएटली क्रॅकडावन कर. बाब सायमनान ऑलरेडी कंप्लेंट दिल्ली आसा. आनी आय एम शुअर फातोर्डा पुलीस will crack down on this case. आणि डीजीपी कडेन मागता की गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या लिडरांक किंवा तांच्या फॅमिली मेंबरांक, आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या उमेदवारांक किंवा तांच्या फॅमिली मेंबरांक, आमच्या वर्करांक किंवा तांच्या फॅमिली मेंबरांक कोणें जर हात लायलो, कोणें जर धमकी दिवपाचे प्रयत्न केले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. म्हणून आमी मागतात ह्या इन्सिडंट घडपाक लागिल्ल्या कारणान की गोवा डीजीपीन आमच्या जे कॅन्डिडेट आसतले, आमचे जे वर्कर आहात, हांकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवचे. कारण वी डोंट ट्रस्ट दिस प्रमोद सावंत. म्हणून आमी डीजीपी कडेन मागता. वी डोंट नो वेदर प्रमोद सावंत एंड बीजेपी हॅज हायर्ड हिम. कारण जे व्हिडिओ आयले थोडे दिसा पयलीं प्रेस करून, प्रेस ओगी जायना until there is political backing. आणि विजय सरदेसाय हे खपून घेवचो ना, गोवा फॉरवर्ड पक्ष खपून घेवचो ना. आनी येणाऱ्या विधानसभे सेशन जे येतले 24 मार्चाच्यान, होम डिमांड्सा वेळार सुद्दां हे जे गुंडागिरीचे प्रकरणां वाडपाक लागल्यात गोंयांत, हाजेर आमचो पक्ष आनी आमचे आमदार, आमचे बाब विजय सरदेसाय आवाज उठयतले ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. म्हणून आमी मागता सर डीजीपी कडेन की आमच्या कॅन्डिडेटांक, आमच्या लिडरांक पोलीस प्रोटेक्शन दिवचे. कारण हे इन्सिडंट कालच्यान घडपाक लागिल्ले आसा. आनी फातोर्डा सारको मतदारसंघ जो सुशिक्षीत आसा, बरे लोक रावतात, एज्युकेटेड लोक रावतात, असले मतदारसंघान जर अशे गुंडागिरी प्रकरणां घडपाक लागले देन गॉड ओनली कॅन सेव गोवा. पळयात काल टीव्हीर yesterday we saw one chief minister has been replaced by the Bharatiya Janata Party. आणि आज तुमच्याच पेपरान बातमी आयल्या की प्रायम मिनिस्टर इज अपसेट विथ हरियाणा चीफ मिनिस्टर अँड गोवा चीफ मिनिस्टर अँड देर आर मूव्स टू रिप्लेस देम. बट आय थिंक even PMO knows that their days are numbered in Goa. Even if you change the captain of the ship, people have decided that in 2022 this BJP's ship will sink deep 100 feet below the ocean for sure. So holes which will take it. One thing which I wanted to ask you, I mean, we had your bite. I heard your bite with Twitter media yesterday, and I want to know only two things. One is, what are your speculations on the elections being deferred by some days or no? And secondly, what exactly do you expect the Supreme Court to rule? Forget about what they will rule. What are your expectations that they should rule? See, we are not BJP. We are not Pramod Sawant to say that when High Court gave judgment that we are going to Supreme Court to save democracy, which means he indirectly hit out at High Court. Whatever the result may be, we have respect for Nyaya Devata. So we don't want decision the Supreme Court gives, we will abide by it. Because law is the supreme and no one is above the law. We are not Pramod Sawant or BJP to be above the law. No, what I meant was on legal grounds. You are a lawyer yourself, so on legal grounds, what do you foresee the things to be? See, everything is proven in the High Court, so we did not prove anything more. High Court has given a judgment and it's on record.
So now they have challenged it. So let Supreme Court decide. Why jump this? Why do we take risk? Let them decide. No, let Supreme Court take a call. It's less than 24 hours. The judgment will be out. So an entire India will know what is the judgment. Thank you.